विरेश तूं म्हणटा पळय गोंयकार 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 म्हणटा तूं पयलो तूं MLA आहा आरजीचो सांत आंद्रेन कितले बदल हाडला न्ही रिगार्डींग प्रमोशन ऑफ गोवन्स तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून पळयन जाल्यार कितले मायग्रंट बिझनस करता ते अजून पासून चेंज जालेले ना पूण कितले तुवें चेंजीस हाडला हांव एक सांगूंक सोदतां मायग्रंट जे आसा आनी मायग्रंट खंय केल्या बिझनस तो रेंटेड प्रिमायसीस दिल्ले आसा तो गोंयकारांनी तांकां प्रिमायसीस दिल्या रेंटेड आसा आनी लिगली आसा इनलिगल जे आसा आतां तुमी पळयता आसतलो वयर बांबोळे वयर तेजेर इनलिगल जी हें बांदलेलें घरां बांदलेलीं आसा तेजेर हांवें ऑब्जेक्शन हाडून हांवें तेजेर कंप्लेन घातल्या आनी डेमोलिशनाक काडल्या ऑलरेडी ती हियरिंग जी आसा ती मामलेदार आसा ऑलरेडी तेजेर प्रोसेस चालू आसा कित्याक ती आतां प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणून सांगता की पयलू आमी जेन्ना पळयताले तेन्ना कोमुनिदादीची आसा म्हणून सांगले बट जेन्ना ते सर्वे केलो इन्स्पेक्शन केलं तेन्ना प्रायवेट प्रॉपर्टी तशेंच जे इनलिगल जे वोटिंग कार्ड आसा नेपालींची वोटिंग कार्ड हांवें मुद्दम सांगपाक सोदता कित्याक खूब जाणांक खबर आसलें तुकाय खबर आसलें एक नेपालीची जी वोटिंग कार्ड आसा हांवें एक बींग MLA आपणाच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी कोण कॅन्सलेशनाक घालची ना आमी इलेक्शन कमिशनाक हांवें पर्सनली कॅन्सलेशनाक घातली 56 वोटिंग कार्ड कॅन्सलेशन ना हांव सांगता गोंयकारांक हें करपाक फुडें काडपाक कितले प्रयत्न केले काय म्हणटा हांव तेच सांगता गोंयकारांक करपाक आतां तूं म्हणटा पळय हें एका दिता रेंटाक दिता म्हणून तो ते गोंयकार कित्याक करिना हांव तेच कॉन्स्टिट्युएन्सी जे तूं सांगता की मायग्रंटांनी जे हें केलें आसा आनी काम करता धंदे करता आतां इनलिगली कोण करता जाल्यार आमी काय करपाक शकना आनी हें आमी क्लियर कर सांगला लिगल जे आसा तेका आमी काय करूं शकता बट इनलिगल जे आसा तेजेर आमी एक्शन घेतले आनी इनलिगलाचेर आमी एक्शन घेता जेन्ना इनलिगल कितें घडटा आमच्या म्हाज्या मतदारसंघात हांव पर्सनली वचून तेजेर एक्शन घेता तुका वचून खबर आसतलें आनी गोंयकारांक समज आमकां गोंयकारांक हें प्रोटेक्ट करपाक जाय आमी तेंची आयडेंटिटी राखपाक जाय बिझनस राखपाक जाय जाल्यार बिझनस राखपाक लागून आमी खुबशे प्रयास केल्ले आसा आनी खुबशे जे प्रयास चालूच आसा आतां फॉर एक्झाम्पल एग्रीकल्चर सेक्टरान आमी कितलेशे म्हटल्यार जे आमची बांदांची दुरुस्ती आसा ती बांदांची दुरुस्ती करता तशेंच आमी एग्रीकल्चर प्रमोट करपाक आतां जे आमची शेती आसली आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघात शेती आसली ती डिक्लायन जाल्ली कमी जाल्ली आतां पयलू ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 1.5 लाख स्क्वेअर मिटर सुमार जाताली आनी आतां ती ऑलमोस्ट 9 to 10 लाख स्क्वेअर मिटर जाल्ली आसा आनी हेजे फुडें आनीक वाडटली आनी अशे कितलेशे जे प्रयोग आसा लोकल बिझनसमॅन कोण धंदो करपाक सोदता तांकां आमी इन्स्पायर करता तांकां आमी फुडाकार दिता की तुमी फुडें सरा म्हणून आयज कितलेशे जाण धंदे करपाक आयज नुस्तें विकपाक गोंयकार आसा तूं दोंगरार वचून पळय आमचो भुरगो आयज नुस्तें विकता बायकीन नुस्तें विकता कोण विकताले अशें सो हें जें आसा हें रोखडेंच जायना हें स्लो जातलें आनी स्लो जो बिझनस आसा आमचो तो डेव्हलप जातलो आतां तुमी जेन्ना म्हणटा आयज सांत आंद्रे मतदारसंघाचेच सांगता तुका जेन्ना आमी इनलिगलिटीचेर एक्शन घेता आयज कित्याक लागून सपोर्ट करिना हांव म्हणटा जे इंडिया अलायन्साचे आपाचे आसा जावं काँग्रेसीचे आसा कित्याक लागून सपोर्ट करता आयज मायग्रंटाचे वोट बँक कॅन्सील करपाक इनलिगल वोट बँक ड्युअल वोटिंग आसा ती कॅन्सील करपाक कित्याक लागून हेल्प करना कित्याक लागून सपोर्ट करना स्लम्स आसा तेंचे एक्शन स्कॅपयार्डाचेर इनलिगल स्कॅपयार्ड जमा आसतना तेंचेर एक्शन करपाक कित्याक लागून सपोर्ट करना तेंच्यान करपाक जाय न्हू जेन्ना तुमी म्हणटा गोंयकारांच्या हिता खातीर आसा गोंयकारांक राखपा खातीर आसा जावं गोंयकारांक फुडें व्हरपा खातीर आसा कित्याक करिना हो क्वेश्चन म्हाका हांव पर्सनली MLA आसून बसून आमकां वोटींग म्हाजे वोटर आसा थंय वोटर आसा मायग्रंट वोटर आसा तरी पूण हांव एक्शन करता हांव एक्शन घेता तेंचे कोण घेतलो तुमीच सांगा कोण घेतलो कोणाक घातल्या तुमकां जाय जाल्यार आपल्या ऑफिसान डिटेल दाखयता कोणाचे आसा कितें कंप्लेन घातलेली आसा व्हडल्या व्हडल्या प्रोजेक्टाचेर कितें कंप्लेन घातलेली आसा खंयचे प्रोजेक्ट घेताले ते आडोवन दवरिल्ले आसा हे तुका जाय जाल्यार फूल डिटेल दिता खंय रस्ते बांदपाक सोदताले ते रस्त्याक लागून व्हडले व्हडले बिल्डर येवंक शकताले कशे बिल्डर ते कॅप्चर करपाक शकताले कशे हाडून दवरिल्ला हे पासून तुमकां डिटेल दिता सो आमी खंय कांय लिपयना आनी आमी क्लियर कट आमी पयलुच्यान सांगला जे इनलिगल मायग्रेंटांची इनलिगलिटी कितें आसा तेजेर आमी एक्शन घेतले लिगल कितें आसा तेन्ना आमी केन्नाच उलोवंक ना की लिगल जेन्ना धंदो करता कोणी आमी तांकां काय आडोवपाक शकना पयर पासून जेन्ना मायग्रंट फिशरमॅन जेन्ना येवन खंय ना खंय आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हें करताले हांवें पर्सनली पुलिसांक कंप्लेन केल्या आनी पुलिसांक सांगलां तांकां हाडून दवरी हांवें हाडयलें तांकां आनी तांकां पुलिसेन घातल्या हे सद्याक आयज कोणूच करिना आमी खंय ना खंय फुडाकार घेवन हें करून घेता सो अशें कांय ना अशें आसा ना तेंच्यांनी येवचे फुडें जे कोण इंडिया अलायन्साचे आसा तेंच्यांनी गव्हर्मेंटला आमकां सपोर्ट करपाक जाय जेन्ना आमी लँड प्रोटेक्शन कायदो पासून घातलो तेन्ना आयज कोणूच सपोर्ट करना कोणूच उलोवपाकूच सोदना कित्याक करूंक सोदना गोंय सगळ्यांकूच जाय नाजाल्यार तेंच्यांनी सपोर्ट करपाचो आनी तेंच्यांनी फुडाकार घेवचो